सर काल गव्हर्मेंटान तुमच्या पेडणे तालुक्यात रवींद्र भवन दिला. ही कितली वर्सांचीच मागणी आशिल्ली. सो तुम्ही पेडणेचे आमदारूय आसा. सो कशें पळयता? जे काल खऱ्यांनीच खूप उमेदीची गोष्ट, कित्याक आमच्या पेडण्यान तुमकां खबर आसतलें, कित्याक पेडण्यान जे आयज आमच्या कलाकारांची खाण आनी पेडण्यान खूप गरजेची हें आहलेली, कित्याक आमच्या रवींद्र भवन हें जावंक जाय म्हणून. ते आमच्या तुयन सारके गांवांत ऑलरेडी आतां ते हें केल्लें आसा आनी एप्रुवल मेळ्ळो आहा. ताका लागून खूब उमेदीची गोश्ट सगळे कलाकारांक हांव रिलेट करता, कित्याक हे जाता इतले फास्ट आमी दोनूय MLA मेळोन जाता इतले फास्ट आमी तेजें उद्घाटन हें आमच्या फावंडेशन स्टोन करपाचे इतले आमी प्रयत्न करता. इतले वर्सां थिंगा आमदार जाले, डेप्युटी CMय ते हाडीचे आशिल्ले, पण आतां तुमी आसतना ही एक बरी खबर जाली थिंगा. सो हाव डू कित्याक आमी दोगूय मेळोन तें हें केल्लें, कित्याक आमकां खंय तरी दोनूय हितूनसून आमकां हें मेळचें रवींद्र भवन एक आमच्या हितूंतल्यान आमकां दोनांतल्या भितरल्यान एक खंय तरी मेळ्ळें आनी खूब उमेदीची गोश्ट. हेच्या पयलीं हांव कोण मिनिस्टर जालें आनी तेजेर हांव कांय कमेंट दिवंक शकना आनी म्हाका दिवपाची गरज ना, कित्याक आमी काम करून दाखयलें.